On Friday, the Supreme Court said that the Goa Election Commission will have to issue notification for the Panchayat polls within 10 days and will have to complete the election process by April 30, upholding the High Court orders on reservations. The apex court pulled up State Election Commission. The government had challenged the High Court order and obtained an interim stay earlier. The Goa bench of the High Court had on March 1st set aside a notification issued by the Urban Development Ministry stalling polls in municipal councils of Maragaon, Mormugaon, Mapsa, Sangem and Kepe. Highlights: the bench led by Justice Rohinton Fali Nariman held the state election commissioners have to be independent persons and that none of the states can appoint a person who holds any other office with the government. Justice Nariman also said that it's a disturbing trait that a government servant, while being in employment with government, was given charge of the election commission in Goa. Chief Minister Pramod Sawant said the government will rectify its mistake and will go forward. कोर्टान जो निर्णय दिल्लो आहा तो मान्य करून नेक्स्ट जे आहा पळय वॉट एवर द थिंग्स इलेक्शना खातीर वता वॉट एवर द थिंग्स ज्यो मिस्टेक्स कदाचित DMA डायरेक्टर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन ह्या लेवलाचेर जाल्ल्यो आहा ज्यो रेक्टिफाय करपाक लायल्या तितक्यो मिस्टेक ज्यो आसा ह्यो रेक्टिफाय करताना जी कितें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या त्या कोर्टाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे आयज पर्यंत स्टेट इलेक्शन कमिशन जो आसा पळय सगळ्या राज्यांनी सुद्दां कोण तरी सर्विंग IAS किंवा सर्विंग GPS ऑफिसर आसतालो त्यानुसार आशिल्लो आतां पर्यंत स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन्स तशी नाशिल्ली वेगवेगळ्या राज्यांनी स्टेट इलेक्शन कमिशन अशाच पद्दतीन आसतलें पण आतां कोर्टान इन्स्ट्रक्शन्स दिले आसत आनी अकॉर्डिंग टू तो मुवमेंट सुरू जाल्लो बट ताजें पालन केलें वयतलें. The High Court had on March 1st set aside a notification issued by the Urban Development Ministry stalling polls in municipal councils of Margaon, Mormugaon, Mapsa, Sangye and Kepe. This was stayed in an interim order. The elections to 11 civic bodies in Goa are scheduled to be held on March 20th and at least 2.5 lakh people are eligible to vote in these polls. The opposition has welcomed the decision of Supreme Court with GPCC Chief Girish Chodankar demanding the resignation of the Chief Minister. आयच्या सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरान अशें दिसता की सत्यमेव जयते म्हणटा तें सदांच जाता. सत्यमेव जयते म्हणटा तें टेम्पररी अनाउन्स करपी मुख्यमंत्र्यान आतां रिजायन जावपाक जाय. स्टेट इलेक्शन कमिशनर जो लॉ सेक्रेटरी आसून स्टेट इलेक्शन कमिशनर म्हणून पसून काम करतालो हाका इमिजिएटली काडून नवे SCCक अपॉयंट करपाक जाय हे ताणें आदेश दिल्ले आहा. ह्या बहुजन विरोधी सरकारान जे लोकांनी 12% STक रिजर्वेशन दिलें ना, ज्या लोकांनी 27% OBCक रिजर्वेशन दिलें ना, ज्या लोकांनी बायलांक 33% रिजर्वेशन जे आमची घटना दिता तांकां दिलें ना, ह्या सरकाराक आज सारको ताजो जागो दाखयलेलो आहा. मुख्यमंत्र्याक मातशी पसून जर लज आहा जाल्यार मुख्यमंत्र्यान रिजायन जावंक जाय नाल्यार BJPच्या हायकमांडान ताका काडूंक जाय. कित्याक हांगा जो सरकार आसा हो सरकार इलेक्शनां चिटींग करून जिखूंक सोदतालो, लोकांक फटोवन जिखूंक सोदतालो, कॉन्स्टिट्युशनाक फटोवन जिखूंक सोदतालो. हे सरकाराक तांचो खरो जागो दाखोवन दिल्लो आहा. त्याचे पयलीं मुख्यमंत्र्यान जर थोडी सुद्दां लज आसा, ताका थोडी सुद्दां मॉरलिटी आसा, मुख्यमंत्र्यान 1 मिनीट सुद्दां ह्या खुर्चेचेर बसपाक जायनाशिल्लें आयज सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर. पूण तुमी हायकोर्टाची ऑर्डर दिता तुमकां हायकोर्ट क्लियरली सांगता तुमकां तुमी मान्य करा आशिल्लें हायकोर्टान तुमकां सांगलें. तुमी सुप्रीम कोर्टान अपील करपाक वयता आनी सगळे लोकांक त्रास करून उडयतात. कंप्लिटली इल्लिगली हें करता तुमी. प्रत्येक म्हणजे तुमी जी गजाल करता ती इल्लिगल करता आनी प्रत्येक फावटी तुमी लोकांक कोर्टान वचपाक धाडटा, हायकोर्टाक, सुप्रीम कोर्टाक. सो मुख्यमंत्र्यान थोडी सुद्दां शिल्लक हें आसा, मॉरलिटी थोडी सुद्दां आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब राजिनामो दिवपाक जाय. ताबडतोब राजिनामो दिवपाक जाय. जेन्ना तुका हायकोर्टूय तुका रिजेक्ट करता आनी सुप्रीम कोर्ट रिजेक्ट करता आनी तुमचेर स्ट्रिक्चर पास करता. कांयच स्ट्रिक्चर 1 आनी 2 न्ही 6 स्ट्रिक्चर तुमचेर पास केल्लीं आसा. सो मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब दिवपाक जाय आनी हे जो मिनिस्टर जो आशिल्लो त्या मिनिस्टराकूय इमिजिएटली काडून उडोवपाक जाय. ही एक मोठी चपराक जी चपराक सुप्रीम कोर्टान गोवा गव्हर्मेंटाक दिल्या आनी इलेक्शन कमिशनाक दिल्या. आज बसून इलेक्शन कमिशन हें सरकाराच्या पांया पोंदचें हें जाल्लें आसा. त्या खातीरूच ही परिस्थिती आज गोंयकारांचेर आयल्या. जेन्ना इंडियन स्टे मेळ्ळी लास्ट पयर तांकां 4 तारखेक जाल्यार तेन्ना तेंच्यांनी CMन स्टेटमेंट केलो की बाबा ट्वीट करून कितें डेमोक्रेसी हॅज बीन रिस्टोर्ड म्हणून. सो आयज हांव विचारपाक सोदता CMाक
आयज जेन्ना सुप्रीम कोर्टान हायकोर्टाची जी ऑर्डर आसली ती अपहोल्ड केलेली आसा जाल्यार आयज तुजो कित्याक ट्वीट ना आयज एक स्टेटमेंट घेवन अजून पर्यंत कित्याक करूं ना आयज खंय लिपून रावला तो सो हेज्या फाटल्यान जर जो रिस्पॉन्सिबल आसा तो मिलिंद नायक आसा सो ते मिनिस्टरान आमच्या चीफ मिनिस्टरान बेगीनच्या बेगीन ताका हांगरसून ह्या पदा वरसून तेजे जो मिनिस्टर थंयसून ताका सॅक करपाची गरज आसा काडून उडोवपाची गरज कित्याक ताका जर लजूच ना तो आपूण जावन केन्ना रिजायन दिवपा ना सो टायम येयलेलो आसा कित्याक ताका थंयसर भायर मारपाची गरज आसा कित्याक तेज्या लागून आयज ही गोव्हर्मेंटाक येदी व्हडली लज जाल्लेली आसा ह्या सरकाराच्या दोळ्यां भितर एक झणझणीत अंजन घाला तांणी अंजन जेन्ना हायकोर्टाचो ऑर्डर आयली तेन्ना आमी सरकाराक सांगिल्लें की हायकोर्टाची जी ऑर्डर आसा त्या प्रमाणे तुमी रेक्टिफाय करा आनी इलेक्शन करा आमचें आयकलें ना सुप्रीम कोर्टान गेले आनी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना स्टे दिली तांकां तेन्ना तांणी स्टेटमेंट काडलो की विक्ट्री ऑफ द डेमोक्रेसी म्हणून तेन्नाय हांवें सांगिल्लें की तुमी रावात सुप्रीम कोर्टान फक्त स्टे दिला टेम्पररी सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट जाय पर्यंत रावा प्रोसेस स्टार्ट करनाका नो हेवन्स वील फॉल इफ यू वेट फॉर फ्यू डेज दिस इज द एंड ऑफ अ BJP एरा इन द स्टेट ऑफ गोवा बिगिनींग ऑफ एन एंड आनी आजूय हांव परत सांगता सुप्रीम कोर्टान जो जजमेंट दिला ताजी रेमिफिकेशन ऑल ओवर द कंट्री आसा सुप्रीम कोर्टान क्लियरली म्हटलां की अ गव्हर्मेंट ऑफिसर हू इज वर्किंग विथ द गव्हर्मेंट cannot be the election commissioner which is applicable all over the country. BJP Kunkulam MLA Kalafasio Das admitted that there was something wrong in the reservations while speaking on Supreme Court judgment. Government should accept the order of Supreme Court, he said. High Court gave order दिलोली तेजेर government Supreme Court गेलो. So it is Supreme Court decision आता त्यांनी फेवर येयल्या कोण फायल केलो तेंच्या सो आतां डेट पोस्टपोन केल्या हेजे आतां म्हणटा पूण कायदो सगळ्यांक लागत न्हू आनी हेजे कोर्टा कायदो आसा म्हूण हें कोण सो आतां तेणी कितें रॉंग केल्लें कितें रिजर्वेशन कितें लेडीज एक्चुली 33% म्हळ्यार इज 10तले 4 लेडीज जावपा जाय 1 कोटी ते 3 जाले हो एक तेंगे मिस्टेक जाले अशें म्हाका दिसता पूण आतां एनी हाव शेवटी सुप्रीम कोर्ट तेंगे डिसिजन तेंणी दिलां पूण तें सारकें ना म्हूण आनी तें गव्हर्मेंटान फॉलो करपा जाय कित्याक फाल्यां दुसरी स्टेटी अशें करपाक शकता. We respect judgment of Supreme Court on municipal reservations, but the decision of court won't affect parties' performance in municipal elections, BJP State President Sadanand Tanawade said. आम्ही त्या निकालाचो आदर करतात सन्मान करतात पण हे सगळे जरी असले असत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या निवडणूक भारतीय जनता पार्टीचो ह्या डिसिजनाच्या आदाराचेर डिसिजनाक लागून कसलोच निवडणुकीचेर आमच्या परिणाम जावचो ना. ज्यो पयलीं 7 म्युनिसिपालिटी ज्यो आसात 6 म्युनिसिपालिटीन एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ह्या सगळ्या हातून भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत उमेदवार आसात जितले आमचे पॅनलां आसात जे उमेदवार रावल्यात ते सगळे आपापल्या भागा भितर निवडून येतले. 21 तारीख निवडणूक जी दवरिल्ली ती आतां 30 एप्रील पर्यंत करपाचे निर्णय सुप्रीम कोर्टान दिल्लो आसा ताका लागून त्या 30 एप्रिलच्या निवडणुकीच्या भितर सुद्दां उरलेले जे 5 म्युनिसिपालिटी म्हापसा मडगांव मुरगांव सांगें आनी केपें ह्या 5य म्युनिसिपालिटींनी भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत उमेदवार निवडून येतले कारण ह्या निर्णयाचो आनी लोकांचेर तसो कांय परिणाम ना. पूर्णपणे सगळ्या हातून म्युनिसिपालिटी भितर आमचेच उमेदवार लोकांच्या समर्थनाच्या आधाराचेर निवडून येतले. Irsha Sheikh, William Rodriguez, Hirumale, Sandeep Toyekar for Goa 365 from Panaji, Vasco and Margao.